भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 23 verse 4. या सकाळी चोडा मोठो नियाळ आमी करिया. सकाळी चोडा मोठो नियाळ ओसो म्हणून साकी. कीर्तना 23 वर वळी 4 म्हणटागी. काळक्या फलक्यांत हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियाना. कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दिता. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दिता. आज काळक्यान फालक्यान चलात तरी खंयच्याय वस्तूक हांव भियोंचो ना. त्या सकाळच्या वेळार त्या सोम्याचेर आमी नदर लावया. सगळी रात ताणें आमकां राखून व्हेला. सकाळीचो उसवाट ताणें आमकां परत पळोवंक आमकां फावो केला. त्या जेजूक आमी अर्घ दिवया, आराधन करया, होगोळसया. कित्याक तोच आमचो आसरो, तोच आमचो भरवसो. ताच्या उतराचेर पातयेवन आयचो दीस आमी आराम करया. ताचेर नदर लावन आयचो दीस आमी सुरवात करया. खंडीत जावन आमी अस्कत काय पडचे ना. सदांनी सोम्या आज हांव गीत गायता. कित्याक हर एका दिसा तुजे भायर म्हाका कोणच आसरो ना. तुवें मात्र म्हाका राखून व्हरी सोम्या. तुवें मात्र म्हाका सांबाळी जेजू. त्या खातीर हांव काळ जाता, तुका अर्घ दिता. की तुझे गाता चिनी सरमोचे तुका अर्पिता. म्हाका तूं आयकता म्हजे लागीं उलयता. तूं म्हजे लागीं उलयता तुजे उतराद्वारी. जेजू तूं समकाता म्हाका तूं आयकताय. म्हाका तूं आयकता म्हजे लागीं उलयता. म्हजे लागीं उलयता. म्हजे संगीत जेजू तूं समकाता. सगळ्या मोच्या काळजांत सोम्या गायता. तुजो मातमो करूंक पेसारता. कित्याक तुवें म्हाका तुजोच करून घेतला. आवयचे कुशींत हांव तुवें विसला. सदांनी सोम्या की तुझे गाता. चिनी सरमोची तुका अर्पिता.
म्हाका तूं आयकताय, म्हजे लागीं उलयताय, म्हजे संगीत जेजू तूं समकाताय. म्हाका तूं आयकताय, म्हजे लागीं उलयताय, म्हजे संगीत जेजू तूं समकाताय. हर एक दीस तो आमच्या सांगता समकाता त्या जेजूक आम्ही अर्घा दिवन दोन टेस्टमनी आसा आयकूया आणि त्याच जेजूक आम्ही आराधन करूया. हांव सेवरीन म्हज्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांव ब्रदर प्रकाशाचे मागणें 3 म्हयन्यांतावन आयकतालीं आनी मागण्यांत हांव म्हज्या पुताक बरें काम मेळच्या खातीर मागतालीं. धन्य देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी पुताक बरें काम फावो केलें. तशेंच आनीकय हांवें मागल्ले साबार उपकार देवान म्हाका फावो केल्यात. म्हाका देवान दिल्ल्या सर उपकारा पासत धन्य देवाक हांव म्हज्या काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू. आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. आनी आमच्या पासत मागल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करून दी म्हूण मागतां आनी तांचें मिसांव बऱ्या रितीन मुंदवरसूंक देव तांकां दाराळ बेसांव घालून दी म्हूण मागतां. Praise the Lord. My name is Joseph from Mumbai. On the 25th of May, I met with an accident and I have a right shoulder clavicle fracture. I work in the merchant navy, so to join ships, we need to be medically fit. I have done a lot of medications, and during that time, we came to know about Brother Prakash's prayers. We joined in those prayers and we also sent petitions for which we were given Bible verses. We started reciting the verses, and on the 3rd of October, I joined ship and I am perfectly fine now. And also, I would like to give another testimony. I also had an infection for which I had done a lot of medications, and now I am perfectly fine. So I would like to thank Brother Prakash and his team, not just for praying for each and every one of us, but also for bringing us closer to our Savior, Lord Jesus Christ. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. या सकाळच्या वेळा 5 ताची बासोणी ऐकूया. ती बासोणी आमच्या काळजात आम्ही बऱ्या रितीन दवरया, मोतीत आम्ही चिंत्या आणि त्या बासोण्या प्रमाणे आयचो दीस आम्ही आराम करया. सांगाता म्हणया Deuteronomy chapter 1 verse 30. सर्वेस्पर तुमचो देव तुमच्या मुखल्यान वेता, जसे तो तुमच्या दोळ्या मुखार इजिप्तान तुमच्या पक्षान झुजलो, तसो तो आतांय तुमच्या पक्षान झुजतालो. Psalm chapter 91 verse 11. तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका रातच्याक आपल्या दूतांक ताणें आज्ञा दिल्या. Psalm chapter 119 verse 133. तुवें बसयले त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, वायट म्हजेर जैत वरिना जावं. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. ताणें म्हळें, सोम्या जेजूचेर बावर दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय, तुजे घराणेय बचाव जातली. Matthew chapter 14 verse 27. पूण त्याच घडी जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घ्या, हांव तो भियेनाकात. तुज्या मोगाचेर परत धैर्य घ्या, हांव तो भियेनाकात म्हणल्या. त्याच जेजूचेर पातयेणी दवरून ताणें केल्ल्या आज आसऱ्याचो उगडास काडन परत 2 टेस्टिमनी आसा. त्या जेजूक आमी अर्घा दिवया. हांव तेरेज मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. हांव 3 म्हयन्यांतावन मागोवन आशिल्लीं. म्हज्या पुताक काम मेळोंक मागतालीं आनी म्हज्या पुताक काम पगू जालें. देवाक हांव काळजांतावन अर्घां दितां. म्हूण म्हाका येदो व्हडलो उपकार म्हाका फावो केल्या धन्या देवाक आराधन करतां. आनी म्हाका मागोवंक आदार दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. अर्घां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, आराधन तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोड्यालतावन हांव म्हज्या आंटी विल्माची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या आंटीक मेयांत कोरोना जाल्लें. त्या वेळार आमकां ब्रदर प्रकाशाच्या मागणेचें लिंक मेळ्ळें आनी आमी 3 वरांच्या मागणान भाग घेवंक सुरू केलें.
ताचे उपरांत ती हुशार जावन घरा आयली. उपरांत 4 दिसांनी तिका ब्रेन स्ट्रोक जालो आनी न्हिदिल्ले कडेच आशिल्ली. सोलोंक आनी जायनासलें. आमी मागण्यांत भाग घेवनूच आशिल्ल्यो. ताचे उपरांत इल्ली इल्ली सोलोंकूं लागली. उपरांत हुशार जावन घरा आयली. परत्यान तकली फटाफट सुरू जावन हॉस्पिटलाक एडमीट करूंक पडलें. तेन्ना ब्लॅक फंगस स्प्रेड जाला म्हूण कळ्ळें. तशें ब्रेनाची सर्जरी जायचे म्हूण सांगलें. डॉक्टरान 20% होप्स मात दिल्लो आनी मागण्यांतच सगळें साध्य म्हूण सांगलें. आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. ताणें आमकां देवाचे उतर दिले. ते जावन आसा जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्स 14. ते आमी सगळीं कुटुंबाची परत परत सांगूनच आशिल्ल्यो. सप्टेंबर 3 तारीखेर सर्जरी जाली. 5.5 घंटेची सर्जरी जाली आनी दनपारां 3 वरांच्या मागण्यार आसतना फोन आयलें की मतीर आयल्या म्हूण. देवाक जावं अर्गा आनी होगलाप. येदें व्हड अजाप केल्या धन्य देवाक हांव महिमा जावं. आतां हुशार जावन ऑक्टोबर 4 तारीखेर डिस्चार्ज जावन घरा आयल्या. म्हज्या आंटी पासून मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं आनी देव सांबाळूं आनी ताच्या मिसावांत आमी सकट कुटुंबाची बरें मागतांव. थँक्यू जीजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्गां तुका जिजो, ओगलाप तुका जिजो. या सकाळीच्या वेळा मोठू नियाळ आमी करया आमच्या मोगाचें पळया. देवाचे उतर म्हणटा की आमकां साम चॅप्टर 42 वर्स 1 किर्तनांत 42 अविस्वर ओळी 1 पळया. जशे मेरो वाळते जरीक अत्रेकता तशे हांव तुका अत्रेकता देवा. जसे मेरू वाळत्या जरीक अत्रेकता तशे हांव तुका अत्रेकता देवा. हांव तुका अत्रेकता देवा. म्हज्या मोगाचें देवाचें उतर आयकत आसतना म्हाका एक घडीत उडास येता. ते घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां. हांव सुमार वर्सां भायल्या गांवांत काम करनासतना हांव एक दीस जेरुसलेम गेल्ल्या वेळार हांव थोडो वेळ बसून मागणें करता आसतना हांव ते मागण्याचो व्यक्ती म्हूण थोडे जाण कळीत आसलें आनी एका भयणीन म्हजे लागीं बापूर बायन शेअर केले घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां. ती म्हणा लागली की ब्रदर हर एका शनिवारा दिसा ह्या जेरुसलेमांत येवन म्हाका मीस आयकूंक त्या सुम्यान म्हाका बाग फोव केला. त्या खातीर हांव ते जेजूक अर्गायतां. म्हूण धरून ती म्हणा लागली की हांव गांवांत जायते रितीरेक आनी मागण्याक वचून आसलें. हांगा येवंक आनी म्हज्या आनी तिका अशी गरज आसली की आनी तिका ती विजा नासली आनी आयिल्ली ती एका टुरिजम विजार जावंक फुडें कितें एक समस्या आसले ते जिवितांत आनी तिका विजाचे प्रॉब्लम्स आसले आनी तिका खंय भायर वचूंक जायना. एकच घरांत ती रावून आसली. तिका एक आशा आसली हर एक दिसा म्हज्या सुम्याक हांवें पळोवंक जाय, त्या जेजूक हांवें मेळोवंक जाय येवकरिस्तांत म्हूण. जाल्यार शनिवाराची तिका खंय मिसा वचूंक जायनासली. भिरांत आसली तिका इमिग्रेशनाची. आनी ती हर एक दिसा आशा येताली. हर एक हप्तो शनिवार येता आसतना तिच्या काळजा आशा अत्रेक. आनी एक पटी तिणें धैर्य घेतलें. कशेंय जावं दी कितेंय जावं दी म्हणलें टॅक्सी घेवन ती जेरुसलेमाक आयली. आनी हर एक शनिवारा तिणें चिंतलें की हांव ह्या मिसा कोणी हांगा आसनांत हांव हांगा मिसाक भाग घेता म्हूण ती आशेवन ती हर एक शनिवारा मिसाक भाग घेताली. आनी भोव आशा तिच्या जिवितांत. ती म्हणटा की एक शनिवार येता, शनिवार केदाळा येता म्हूण आशेवन आसली ब्रदर. एक शनिवार अशें जालो की ती मीस आयकून घरा पाटी बसून देंवत आसतना तिका इमिग्रेशनांत धाड घाली आनी सांपोडली. सांपोडटा आसतना म्हज्या मोगाचें तिणें एकच उतार म्हणलें की सोम्या तुज्या ताणेन हांव त्या सुवातेर आयलां आनी म्हजे सगळे कश्ट तूं जाणाय. म्हजे सगळे म्हजो फुडार म्हजे प्रॉब्लम कित्याक ह्या गांवांत आयलां, ह्या कश्टांत हांव कित्याक काम करता, ह्या भिरांतीन हांव कित्याक काम करता सगळें तूं जाणाय. सोम्या आज म्हाका हांणी इंडिया धाडले वयस जाल्यार सोम्या म्हजो फुडार कितें मुखार कितें. आनी इमिग्रेशन विचारलें तुजो पासपोर्ट दाखय. आनी ह्या भयणी पासपोर्ट दिलो. तातूंत टुरिजम विजा मात्र. म्हज्या मोगाचें सगळो पासपोर्ट टर्न केलो ताणें. टर्न केलो ही भयण जेजू लागीं उलयता आसा.
मागीर म्हणा लागलो की इमिग्रेशन मेनीचं वस्तू आणि एकदम शॉक जाली. कितें जाला कितें जावन आसा ती कांयच कळीत ना. एकदम शॉक. आनी ती त्या दिसा ते मेळ्ळ्या वेळार म्हाका म्हणा लागली म्हाका म्हज्या जेजू इतले दीस त्या दिसा आज 1.5 वर्स जाले. त्या दिसा त्या पयले तो देवान म्हाका राखून मेला पळय त्या देवान म्हाका सोडूंक ना. हर एक दिसा तो देव म्हज्या सांगात आसा. कित्याक म्हजो आत्मो ताण येता. एक शनिवार येता आनी आपुर्बेन हांगा येता थोडो वेळ स्पेंड करता त्या उंड्याच्या रुपार जेजूक म्हज्या जिबेर घेवन म्हज्या काळजांत ताका स्वागत करता पळय. ही आशा म्हज्या भितर ब्रदर, ही आशा असल्या कारणा खातीर हांव इंडियांत वेची आसली. ताणें कितले सोदला ताका विजाय मेळना कांयच मेळना आनी तोच पासपोर्ट म्हज्या हातांत पळया देवान तांकां त्या सुवातेर थोड्या वेळाक ब्लाइंड करता. हालेलुया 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 हालेलुया. तो आमचो विश्वासी देव. म्हज्या मग कितल्या गणिता अशीच कितली गणिता आसात म्हज्या मोगाचेर. म्हाका सांगली गणिता इवन म्हज्या जिवितांत थोडी जाल्ली गणिता त्या गांवांत म्हज्या मोगाचेर. आमचो देव विश्वासी. तो केदीस ताच्या भुरग्यांक तो सांडचो ना आनी सोडचोय ना. परत म्हणटा की म्हज्या मोगाचेर पळय आमकां हांगा या आमी कितें म्हणल्यार साम चॅप्टर 23 वर्स 1 सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. कांयच म्हाका तो म्हजो गवळी, तो म्हजो आसरो, तो म्हजो आदार जावन आसा. आज आमी पळय गणित लूक चॅप्टर 5 वर्स 12 पळया. लूक चॅप्टर 5 वर्स 12. लूक चॅप्टर 5 वर्स 12 पळया. एक पटी जेजू एका शहरांत आसतना कोड्यान सगळोच कुसलो एक मनीस ताच्या सरशी आयलो. ताका पळयताच ताच्या मुखार सर पडून म्हणालो. तो म्हणालो सायबा तुका खुशी आसता म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता. शेदा म्हणा लागलो हांव कोड्यान बुडला. आयलो आनी सर पडय लागलो आनी म्हणा लागलो सायबा तुका खुशी आसल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जाताच जातले म्हणू ना, जावंक पुरो म्हणू ना, जाता जाता थंयच फुल स्टॉप. तुका खुशी आसूंक जाय खंडीत जावन तुज्यान म्हाका बरें करूंक जाता. तेच एक स्टेटमेंट पळय आमच्या मुखाचेर. कित्याक ताका जेजूचो पाटलाव करूंक आसलो. थंय आसली जमत्यो त्या कोडकारां एक्सेप्ट करिना जातली जावं फुरो. कित्याक म्हणल्यार कोडकारां पयस दवरतले. हो एकलोच एका सायडींतल्यान जेजूचो पाटलाव करतलो जावं फुरो आनी लोक सगळो जेजूच्या आंगा लागींतल्यान जेजूचो पाटलाव करतलो जावं फुरो. हाचे भितर आशा आसली हांवें जेजूच्या सांगाता जियेची, जेजूच्या सांगाता चलोवंक जाय, जेजूच्या सांगाता वचूंक जाय. ही आशा त्या खातीर म्हणटा की आमकां देवाचे जसे मेरू वाळत्या जरीक अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता देवा. ह्या कोडकाराच्या काळजाची आशा पळयलो तो जेजू म्हणटा की म्हाका खुशी आसा, तूं बरो आसा, म्हाका खुशी आसा. आज तो स्टेटमेंट अशें म्हणटा की पळय तो कोडकार सायबा तुका खुशी आसल्यार म्हाका बरें करूंक जाता जाता तुज्यान बरें करूंक जाता. म्हज्या म्हाका सिर्फ तुका खुशी आसूंक जाय. जेजू खुशी ना म्हण न्हय, जेजू खुशी आसा. जेजू शिदा म्हणा लागलो म्हाका खुशी आसा, तूं बरो आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हज्या मोगाचेर आज जण एकल्याक आमकां जेजू सांगात रावाची म्हणची आशा आसूंक जाय, आमची तान आसूंक जाय. म्हणजे जेजू सांगात हांव रावता, म्हणजे जेजू सांगात हांव येता, म्हज्या जेजू सांगात हांव चलता, म्हज्या जेजू सांगात हांव उलयता, म्हज्या जेजू सांगात हांव भासाभास करता. न्हय की म्हज्या मोगाचेर गरजेक मात्र आमी देवा वळखून घेवचें न्हय. जायते पटी आमकां कश्ट आसा, प्रॉब्लेम आसा, आमी सिर्फ मागणे म्हणटा जावं मागीर आमी सगळें विसरता. आमी जावं पुरो थोड्या पोटी जाल्यार हे कोडकाराचें एक स्टेटमेंट पळय. सगळो लोक जेजू सांग ताची आशा आसता आमी जेजू सांगात वचूंक जाय, जेजू सांगात रावोंक जाय, जेजू सांगात उलोवंक जाय, जेजू आपडूंक जाय. हे सगळ्याचे भितर रे आशा. आनी जेजू म्हणटा म्हाका आशा आसा, म्हाका खुशी आसा, तूं बरो आसा. आज म्हाका आनी तुमकां जण एकल्यांक तोच जेजू म्हणटा की म्हाका खुशी आसा, तूं बरो आसा, म्हाका खुशी आसा. आज तूं आशिर्वादांत जोड घे, म्हाका खुशी आसा. आज तूं बेसांवांत जोड घे, म्हाका खुशी आसा. आज म्हजी गुणजांची सकत तूं अनुभव करून घे. जण एकले आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया. आज आमच्या भितर आशा आसूंक जाय. त्या खातीर जुवां प्रमाणे शुभ अर्थांत जॉन चॅप्टर 6 वर्स 68 म्हणटा की जुवां प्रमाणे शुभ अर्थांत 26 वळी 7 आनी 8 वळी म्हणटा की
त्या खातीर पेद्रू म्हणटा पळया सोम्या आमी कोणा सरशी वचूं तुजे लेगी आसा उतरां सासणी जिविताची. पेद्रूची तान पळया पेद्रूची तान म्हज्या मोगाची ती तान म्हजी आनी तुमचे भितर आसूंक जाय. दिसान दीस त्या ताणेन आमी वाडोवंक जाय. ते तान आमचे भितर भरोवंक जाय. हर एका दिसान सोम्या आमी कोणा सरशी वचूं खंय गेले आमच्यान कोणेय म्हाका वयर काडूंक जायना. तुवें मात्र म्हाका आदार दिवया. आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. त्या सुम्या सांगता एक जावन रावया. त्या सुम्या ते आज आमची सगळी अस्कत काय उण्यापण समर्पित कर विश्वासान म्हणया सदांनी सुम्या आज हांव तुजी गीत गायता कित्याक म्हणटा तूच म्हजो आदार तूच म्हजो सुम्या मोगाळाची आज मागता तुजेर परत आनी परत विश्वासान सुम्या आज दिले परत मागता तुज्या देण्यान म्हाका भर तुज्या फळान म्हाका आशिर्वादीत कर. बरी भलायकी लाभय वायटांतल्यान म्हाका निवार आतां गेल्ले काम आयचे आशिर्वादीत कर जेजू. तुज्या कृपेन म्हाका भर सुम्या तुज्या देण्यान आनी फळान म्हाका भर सुम्या. आवडटा म्हाका थीर कर सुम्या जेजू. त्या कोडकाराक म्हणलें म्हाका बरें करून मोन आसा तूं घोड जा जेजू. आज आमी जण एकल्यान तीर्थ सकत अनुभव करूंक आमकां कृपा बोळ सकत लाभे म्हणून तुगेले परत मागता. म्हाका तूं आयकताय म्हजे लागीं उलयताय म्हजे संगी जेजू तूं समकता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज हांव परतून हे नवी मांडावळ हांगा सुरवात जाताली. म्हणजे ही मांडावळ अशी आसताली की म्हज्या मोगाचे न्हू सगळ्या सांता भक्ता विशयान नियाळ. प्रत्येक तरान हो नियाळ करता आसतना आमचे आज बापूर बेर हांगा नियाळ करताले आतां आनी बापूर शिकोवन दिता त्या खातीर एक वर दनपाराची एक वर दैविक कसो तेस आनी सांता भक्त जिवितान कशें त्या सुम्याक तांणी अनुभव केलो आनी तांची विरवणी आमच्या जिविताक कितें गरज आसा म्हणल्या विशयांत तुमी बापूर बायन समजून घेतल्या. त्या हर एका सांताच्या एकेका दिसा त्या सांताच्या मजती खातीर मागा. खंडीत जावन तोच सांत भक्त तुमचे खातीर मागतालो ताची मजत मागून घेवया. खंयच्या सांतान तुमी मागया त्या दिसा सान फिलीप नेरी हर एका सांताच्या एकेका शिकोवणेच्या दिसा तुमी मागा. तुमचे पेटिशन समर्पित कर मागा. ते सांता भक्त मोरी माय आमची जण एकल्या तर आमच्या खातीर मागतले. आयच्या दिसा दनपरां कोणी सुखान आसतना जण एकले आमी त्या सुम्या ते आमी एक जावया. आशिर्वाद दीस तुमकां जण एकल्यान फावो जावं दी. आमेन.